नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार. दिसभराच्यो म्हत्वाच्यो खबरो घेवन हांव दीप्ती काकोडकर गोमंतक टुडे बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळयाच्यो मुखेल खबरो. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान मांडलो 30,195 कोटींचो अर्थसंकल्प. फाटल्या वर्साच्या तुळनेत 7.21% आसा अदीक. मिराबाग आंदोलक पावले विधानसभेत. गॅलरीतल्यान आंदोलकांनी तकटे दाखोवन केलो निशेध. चारूय जाणांक केले अटक. राज्यातल्या शाळांची सुरक्षा, एनईपी चालीक लावप आणि परीक्षा प्रक्रिया हांचेर विधानसभेत जाली चर्चा. 301 शाळांची स्ट्रक्चरल ऑडिट अजून जावंक ना, सांगले मुख्यमंत्र्यान. भाजी पिकोवपी शेतकऱ्यांक उत्पादनात योग्य दर मेळचो म्हणून दर वर्सा दरवाढ करतले सुनिश्चित, मुख्यमंत्र्यांची विधानसभेत माहिती. भाजयो पिकोवपी शेतकऱ्यांचो आंकडो दिसान दीस उणो जाता म्हणून आमदार आर्लेकारान मांडिल्लो मुद्दो. गोवा राज्य सरकाराचेर पयशांचो केला गैरवापर. सरकारी कार्यावळीं खातीर व्हडा प्रमाणात 74 कोटी रुपया खर्च. विजय सरदेसायाचो सणसणीत आरोप. आणि केरी चेकपोस्टाचेर भाजयेच्या गाडयेन सापडले 2,10,000 किलोचे बेकायदेशीर गोमांस. वाळपा पोलिसांची कारवाय. भाजी व्हरपी बलेरोच्या ड्रायव्हराक पोलिसांनी केलो अटक. आता खबरो विस्तारान. अर्थसंकल्पीय विधानसभा अधिवेशनाच्या पहिल्याच दिसा मिराबाग बंधाऱ्यावेल्यान बरोच बोवाळ जालो. मिराबाग बंधाऱ्यावेल्यान आमदार विजय सरदेसाय आनी मंत्री सुभाष शिरोडकारा मदीं बरेच पेटले. मजगतीं, मिराबाग बंधाऱ्या आड आंदोलन करपी आंदोलक विधानसभेत पावले. गॅलरींतल्यान आंदोलकांनी तकटे दाखोवन निशेध केलो. मजगतीं, चारूय जाणांक पुलिसांनी अटक केल्या. समजून शकत ते समजून अरेस्ट कर. ज्यांना सरकार दिता, अरेस्ट कर. ज्यांना सरकार दिता, अरेस्ट कर. ही प्रथा कायद्याच्या नाही ना. भितर उडा, भितर भितर उडा का. अरेस्ट कर, अरेस्ट कर. सेक्युरिटी, अरेस्ट कर. विधानसभा अर्थसंकल्पीय अधिवेशनाच्या सुरवातीक राष्ट्रगीत जाल्या उपरांत मिराबाग बंदारावेल्यान बरोच बोवाळ जालो. मिराबागच्या प्रस्तावीत बंदाऱ्याक विरोध करीत आंदोलक विधानसभेच्या सभाघरात पावन घोशणाबाजी करपाक लागले. गॅलरींतल्यान आंदोलकांनी तकटे दाखोवन निशेध केलो. ह्या प्रकारा खातीर विधानसभेत बोवाळ जालो. विधानसभेच्या सुरक्षा वेवस्थेचेर प्रश्न निर्माण जालो. आंदोलकांच्या ह्या कृती उपरांत मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी खर तिडक उक्तायत संबंदितांक बेगोबेग अटक करपाची मागणी केली. मजगतीं, चारूय जाणांक अटक केली. तांकां पास कोणी दिले हाची चवकशी सुरू आसा. समजून शकत ते समजून अरेस्ट कर. ज्यांना सरकार दिता, अरेस्ट कर. ज्यांना सरकार दिता, अरेस्ट कर. ही प्रथा कायद्याच्या नाही ना. भितर उडा, भितर भितर उडा का. अरेस्ट कर, अरेस्ट कर. सेक्युरिटी, अरेस्ट कर. पहिल्या पहिली त्यांचे ऍक्शन किती ती घ्या. भितर उडे, उडे भितर. जाऊन जाता खंय पळयता कितें ते. असेंब्लीन येवन बोवाळ करा असल्यानी येवन. स्पीकर सर, स्पीकर सर, हे असल्या पद्दतीन आतंकवादी प्रवृत्ती क्रिएट करपाचो निर्माण करता हांगासर. अरे, आमी कितें करता तुका विचारपा खातीर रायट आसा. लोकांक हाडून दो. अरे, फाल्यां सकाळी तुमी गुळयो मारूंक लायतले. अरे, तुमी असल्यांनी गुळयो मारपाक लायतले. सुभाष शिरोडकराक केन्नाच आवाज उठोवचो पडलो ना, केन्नाच आवाज उठोवचो पडलो ना आनी अनैतीक काम करचें पडलें ना. तरी आसतना 8 वेळा विधानसभेत लोकांनी निवडून दिल्लो आसा. फाटल्या एक वर्सभर हांव पळयतां बारीकसाणीन, रातची न्हीद पडना केन्ना केन्नाय. वसंत बंधाऱ्याक लागून न्ही, जी पद्दत आनी जी सिस्टम आमी घालपाक पळयतात आनी आज जें जालां पळय न्ही, तो ताजो अतिरेक. आज जें जालां पळय न्ही, तो ताजो अतिरेक. म्हणजे we are putting presidents in the house आनी इन पब्लीक. लक्षात घेयात, हे अशें करून जिखूंक शकनात. आपल्या 27 वर्षाच्या कार्यकाळात आपणे अशें कोणूय येवन सभाघरात आंदोलन करतना पळोवंक नाशिल्ल्याचें मंत्री ढवळीकारान सांगलें. 27 वर्सां हांव ह्या सभागृहांत आसा आनी 27 वर्सांच्या इतिहासांत अशें वर्तन, म्हजे बरोबर बाब सुभाषूय आसा आनी मोमीन आसा, आनी 27 वर्सांत आमी अशें वर्तन सभागृहांत पळोवना. प्रेक्षक गॅलरींत मनीस येवन सभागृहांत कित्या कितें मांडप हें बरोबर न्हय. आनी एथिक्स आनी प्रिंसिपल हातूंत आमकां दिसना अशें म्हाका दिसता. हाचे उपरांत मिराबाग बंदरावेल्यान परतून सभाघरात बोवाळ जालो. आमदार विजय सरदेसाय आनी उदका स्रोत मंत्री सुभाष शिरोडकर हांचे मदीं शाब्दीक वादावादी जाल्यो. मिराबागचे आंदोलक 27 दीस जाले रस्त्यार आंदोलन करतात तेन्ना सरकार अजून कित्याक ओगी आसा असो प्रश्न करीत विजयान सरकाराक धारेर धरलो. राजकीय फायद्या खातीर विरोधक आंदोलकांक फुडें करून प्रकल्पा विशीं संभ्रम निर्माण करतात असो आरोप मंत्री शिरोडकरान केलो. तशेंच बंदाऱ्या खातीर एकूय घर बुडचें ना अशें आस्वासन मंत्री शिरोडकरान विधानसभेत दिले. मिराबागाच्या WRDच्या बंदाऱ्याच्या इश्यूचेर जे सरकार कशेंच तांकां आयकून घेना तो इश्यू घेवपा खातीर हांवें एडजर्नमेंट मोशन मूव केला. तुमी ताजेर डिसिजन दिवचें. It is a burning issue. आज लोक लोहिया मैदानाचेर पाविल्ले आहा, लोक एजिटेट करतात, सरकार ताजेर अजून रिस्पॉन्ड कित्याक जायना हें लोकांचे वतीन हांव विचारतां आनी सरकारान क्लियर येवपाची गरज आहा. कित्याक 20 दीस जाले, 20 दीस वाडून गेले, 20 दीस वाडून गेले, अजून तुमी कांय करना. बंधारो जो जाता पळय न्ही तो बंधारो माननीय आमच्या सभापतीच्याच मतदारसंघात जाता. सभापती ताका फोर आशिल्ले आनी आसाय बीन. शेवटी प्रस्न उदकाचो लक्षांत घेयात. तें उदक आयको लक्षांत घेयात, तें उदक म्हाका न्ही, सुभाष शिरोडकराक न्ही, तमाम गोमंतकी जनते खातीर. हांव आयच्या प्रसंगाक उलोवपा पडला म्हणटे सांगता. I would salute mister doctor आमचो शेटये. बिचोले एक 6 गांवांत आज ज्यो आमी बॅरेजी बांदतात तातूंतले एंटायर नॉर्थ गोवा उदकाची पुरवण मुखारले 2047 पर्यंत जातली. आज आज ते घडयतात पळय न्ही ते 20 वर्सांनी जातले. कारण 20 वर्सांनी ते मागीर तुगेले मिराबाग जावये नाजाल्यार तुगे मडगांव फातोर्डा जावये, जेन्ना उदक मेळना तेन्ना तुमची कोणाक गरज आसची ना. लोक येतले आपली तलवारी भायर घेवन की आमकां उदक जाय म्हणून. लक्षांत घेयात, सत्संग मनाक भाव, सत्संग मनाक स्मरून सांगात की मिराबागचो बंधारो जाय की नाका म्हणटा, कुशावती बंधारो जाय काय नाका म्हणटा तो. 2 मिनटां. आनी आमच्या सारा गांवचो बंधारो जाय काय नाका म्हणटा तो. दुसऱ्या लक्षात सवाद महाशय, हे जे आसा पळय न्ही ते तुमकांय लागून न्ही आनी म्हाकाय लागून न्ही. हे गोमंतकाच्या सरासर मुखार हे आसा पळय न्ही प्रगतीचो भाव आसा पळय तो लक्षांत घेवन आमी हे बंधारे जे आसा पळय न्ही, बॅरेज जे आसा पळय न्ही ते करतात. एक सुद्दां मनशाचें घर थंय आपलें बुडून वचचें ना. हांव गॅरंटी दिता की एक सुद्दां मनशां वचचें ना. Bureau report, Gomantak TV. Mirabag बंधारा प्रकल्पाआड थळाव्यांनी मडगांवच्या लोहिया मैदानाचेर आंदोलन केलां. उदकास्रोत खात्याच्या कार्यकारी अभियंत्याक निलंबीत करात म्हणून आंदोलकांनी मागणी केल्या. मजगतीं ह्या प्रकल्पाक लागून एकाय मनशाचें घर बुडचें ना अशी आपूण गॅरंटी दिता अशें उदकास्रोत मंत्री सुभाष शिरोडकारान सभाघरांत सांगलें. पळयात. फाटले 25 दीस जाले मिराबागचे थळावे प्रस्तावीत बंधारा प्रकल्पा आड आंदोलन करीत आसा. मात इतले दीस जावन लेगीत सरकारी प्रतिनिधी वा थळावो आमदार चवकशी करपाक येवंक नाशिल्ल्यान आंदोलकांनी मडगांव लोहिया मैदानाचेर आंदोलन करपाचो निर्णय घेतलो. शुक्रारा आंदोलकांनी मडगांवच्या लोहिया मैदानाचेर आंदोलन सुरू केले. उदका स्रोत खात्याचो कार्यकारी अभियंतो गिब्सन मिरांडाक निलंबीत करा अशी मागणी आंदोलकांनी केल्या. मिराबाग बंधाऱ्याचो थळाव्यांक फायदो जावचो ना अशें आदलो मंत्री दीपक पावसकर सांगता. दुसरे वाटेन गोंय प्रदेश काँग्रेसीचो अध्यक्ष अमित पाटकर तशेंच काँग्रेसीच्या फुडाऱ्यांनी आंदोलकांक तेंको दिलो. पळयात. आयज 25 दीस जाले ह्या बंधाऱ्याचो आमी प्रोटेस्ट करतात. आयज पर्यंत सरकारान आमची कसलीच दखल घेतलेली ना. सरकारान आपलो जो हे आसा दोळे, कान आनी तोंड हे खंय तरी धांपून ओग्गी रावल्लो आसा. हे जे लोक रस्त्यार येयले सरकाराक कांयच पडलेलें ना. आयज आमी एक्चुली आमचो मोर्चा आमी आझाद मैदानाचेर व्हरपाचे आसलेले, थंयच्यान एसेंब्लीचेर व्हरपा आसलेले, पूण जे मुन्सिपालिटी इलेक्शनाक जो बोर्ड लागलेलो आसा आनी आमी पयलींच आमी हे केल्ले की आमचो जो प्रोटेस्ट आसतलो हो पिसफूल आसतलो, आमकां कोणाक पब्लिकाक डिस्टर्ब करपाचें ना, जावं लॉ एंड ऑर्डर आमकां सिच्युएशन हाडपाचें ना. दीस is आमचे हो डेमोक्रेटीक रायट आहा प्रोटेस्ट करपाचो. आमी डेमोक्रेटीक रायटानूच हो आमचो जो हे आसा डिमांड आसा हो आमी सरकारा मुखार मांडपाचो आमी प्रयत्न केल्लो आसा. हो जो ई आसा गिब्सन हो हेका पूर्ण रिस्पॉन्सिबल आसा. हेच खंय तरी गेमी करतात. हेंकां आयज खंय तरी हेंचे ट्रान्सफर येयला जाल्यार हेंचे आयज पर्यंत हे ट्रान्सफर कित्याक जावन वचना. हे जो ई आसा हो पयलीं सस्पेंड जावपाक जाय. मजगती मिराबाग प्रकल्पाक लागून एकय मनशाचें घर बुडचें ना हाजी आपूण गॅरंटी दिता अशें उदकास्रोत मंत्री सुभाष शिरोडकार सांगता. आयकात. हे गोमंतकाच्या सरासर मुखार हे आसा पळय न्ही प्रगतीचो भाव आसा पळय तो लक्षांत घेवन आमी हे बंधारे जे आसा पळय न्ही, बॅरेज जे आसा पळय न्ही ते करतात. एक सुद्दां मनशाचें घर थंय आपलें बुडून वचचे ना. हांव गॅरंटी दिता की एक सुद्दां मनशां वचचे ना. मिराबाग प्रकल्पा विशीं आमच्या अभियंत्यांनी थळाव्या लोकांक आनी पंचायतीक स्पश्ट समजावन सांगला. लोक आपल्याक मेळिल्ले एक सुद्दां घर चुकून बुडचें ना म्हूण आश्वासन दिल्ल्याचें मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें. मागीर स्थानीक पंच कितें, स्थानीक पंच, स्थानीक लोक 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 एजिटेट करता ते कितें? हांव रिकॉर्डार येवपाक जाय म्हणून सांगता. आमचो इंजिनियरांनी तांकां क्लियर कट एक्सप्लेन केलें. आमी ते थंयसले लोक म्हाका येवन मेळ्ळे, तांकां एक्सप्लेन केलें बाबा एक सुद्दां चुकून बुडचें ना कोणाचें. लोक मजगतीं लोहिया मैदानाचेर आंदोलन करपाची परवानगी नाशिल्ल्यान कांय आंदोलकांक मडगांव पुलिशेन ताब्यात घेतल्या. दुसरे वटेन विधानसभेत अटक केल्ल्या 4 जाणांची सुटका करात, तांची सुटका जायना तो मेरेन पुलीस स्टेशनांतल्यान हालचे नात अशें संकेत भंडारी सांगता. आयकात. जो पर्यंत चारी भगत सिंगाक सोडना हे लोक हांगसरल्यान हालची ना. हे आमी जे तुमी पळय अरेस्ट केल्या पळय हे देश विरोधी आनी गोंय विरोधी न्हू, हे गोंय साल्वार करपा खातीर, गोंय राखपा खातीर आपलो आवाज असेंब्लीन केल्लो आसा. तुमची कापस्तान ना, तुमची कापस्तान ना तो असेंब्ली आमचो आवाज काडपाक लागत म्हणून आयज आमकां येवचें पडलें. आनी हे आमचे भगत सिंग आयज गोंय राखपाक उठल्यात आनी अशेंच आयज एक एकलो भगत सिंग तयार जायत रावतलो. आनी जो पर्यंत हे चारूय भगत सिंगाक आमच्या सोडना तो पर्यंत आमी ह्या पुलीस स्टेशना वयल्यान हालपा ना. असेंब्लीन वचून तांणी जे पळय लोकप्रतिनिधी निवडून काडल्या, जे मोने जाले मोने, ह्या तिनूय मतदारसंघाचे आमदार एकटो येवना तांकां मेळपाक, एकटो येवना विचारपाक बाबा तुमची अडचण कितें किंवा तुमकां जाय कितें हें विचारपाक कोण येवना. सो जेन्ना लोकप्रतिनिधी उलयना, जेन्ना लोकप्रतिनिधी मोनो जाता तेन्ना लोक उठ्ठलेच न्ही. सो थंयचे काही 4 हांव म्हणटा स्वाभिमानी लोक थंय गेले विचारपाक सरकाराक की जेन्ना लोकांक नाका हो बंधारो तेन्ना तुमी कित्याक आमचेर लागता. म्हाका दिसता तातूंत कांयच चूक ना, तांणी कसलोच गुन्हा करूं ना, ताणें कसलोच क्रायम करूं ना. We condemn this act. Gomantak TV खातीर गौरांग प्रभू मळकर्णेकार. राज्यातल्या शाळांची सुरक्षा, एनईपी चालीक लावप आणि परीक्षा प्रक्रियांचेर विधानसभेत भासाभास जाली. मे म्हयनो सोंपच्या पयलीं 301 शाळांचे स्ट्रक्चरल ऑडिट करतले अशें मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी जाहीर केलें. मजगतीं एप्रिलांत शाळा उक्ती दवरपाच्या निर्णयाक विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांवानूय हरकत घेतली. पळयात. एका म्हयन्या भितर राज्यांतल्या सगळ्या शाळांचें स्ट्रक्चरल ऑडिट करतले अशें मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी विधानसभेत जाहीर केलें. राष्ट्रीय शिक्षण धोरण खरपणान चालीक लायतले अशेंय तांणी सांगलें. मजगतीं आमदार एल्टन डिकोस्टान शिकोवपाचो वेळ आनी शाळांनी सुरक्षे विशीं प्रस्न उप्रासले. एप्रिलांत शाळा उक्त्यो दवरपाच्या निर्णयाक विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमावान हरकत घेतली. मजगतीं आमदार विजय सरदेसाय हांणी गोंय विद्यापीठाची पुनर्मुल्यांकन पद्दत परतून सुरू करची अशी मागणी केल्या. I wish to highlight the growing fear and anxiety among students, parents, scout masters, guide captains, head of school and management due to non-allocation of periods for scouting guiding activities under NEP 2020. Since the academic year 2024-25, this policy has seriously affected 214 schools across Goa, impacting nearly 50,000 student members. Scouting and guiding are not just extracurricular activities. They are vital for character building, discipline, leadership, and community service. Denying time for these activities undermine holistic education and the spirit of NEP itself. I urge the government with regards to the discontinuance of the re-evaluation system in the state of Goa. पयलीं कशें आशिल्लें की रिइव्हॅल्युएशनाक तुज्यान एप्लाय करूं येतालें. ताजे मागीर 23 सुमार तांणी 5,000 रुपया पर पेपर अशी फी घाली युनिव्हर्सिटी 5,000 रुपया पर पेपर. ताजे मागीर 24 तांणी रिइव्हॅल्युएशन म्हणजे कंप्लिटली कॅन्सल केलें आनी आतां फक्त रिव्हेरिफिकेशन म्हणल्यार कावंट करप मार्क कितले पडले ते, रिइव्हॅल्युएशन जावप ना. म्हणटकर एग्जॅमिनराचेर एकाउंटेबिलिटी कशी आसतली? हे स्टुडंट सगळ्या कडेन गेले, गव्हर्नराक म्हऱ्यान गेले, वायस चान्सलर, रजिस्ट्रार आनी तुज्याय म्हऱ्यान आयले आनी ते म्हणटा की तूं सिम्पथेटीक आशिल्लो म्हणून. स्पीकर सर, मुखेलमंत्री सिम्पथेटीक आशिल्लो. म्हाका एक अश्युरन्स जाय की न्याय भुरग्यांक मेळटा हें भुरग्यांक कळूंक जाय, प्रोफेशनल कॉलेजींतल्या भुरग्यांक, की तांचे पेपर रिइव्हॅल्युएट जातले. हो उगीच बंद करप सिस्टम हो कित्या वयल्यान तो कळना आनी there is no logic or precedence behind this. So म्हाका एक अश्युरन्स दिवचें. Noted, Speaker sir. I'll check with my secretary. Speaker sir, आत्तां जो विशय सांगला ताज्या प्रमाणे आमच्या 302 गव्हर्मेंट स्कुलां हे अजून ऑडिट करपाचो आसा. That is एक इशू स्पीकर सर. आनी हे सगळें सांगता आसतना आमी 100% स्कुलां रिपेर करून ती जुनाच्या पयलीं दिवपाचें आमी फ्लोर ऑफ the house सांगलें. जे सिलींग पडलें म्हणटा पळय न्ही स्पीकर सर, थंयसर जो सिलींग घालतात आमी आतां ह्या फावटी त्या खातीर सगळ्या स्कुलांनी सांगलां की तुमी कितें म्हणटा ते प्लास्टर ऑफ पॅरीस, तूं फकत फायर फायटिंगाचें उलय. प्लास्टर ऑफ पॅरिसचो हे युजूच करूं नाका, कारण ताका डायरेक्टली म्हणजे टॉपच्यान फॅन घालप आनी हें सांगलां त्या खातीर. आनी फ्लोर पडलो अशें केन्ना जावचें ना, सिलींग पडलें अशें केन्ना जावचें ना. दुसरें स्पीकर सर, तो जे फायर एक्सटिंग्विशर म्हणटा आनी फायर सेफ्टी ऑडिट जो म्हणटा पळय स्कुलांचो स्पीकर सर, एक म्हणजे स्कुलांनी खंयच्याच कुकींग फेसिलिटीज किंवा अशा पद्दतीच्यो कसलीच फेसिलिटीज ना, किंवा थंयसर चुकून सुद्दां जे लायटर न्ही फस्त सुद्दां कोणी यूज करचें न्ही. तो जे सांगता वगीच जर फ्लोर ऑफ the house फाल्यां सकाळी म्हणत हांव 2 मिनटां भितर करता जाल्यार ते योग्य जावचें ना. It is आत्ताच्या घडीक हांव चॅक करपाक लायता स्पीकर सर, बट थंयसर खंयसरूच म्हणजे चुकून सुद्दां खंयसर बाबा उजो पेटपाची हेजी तेजी शक्यता ही चुकूनय नासता. शाळे भोंवती बी तितके आमी प्रिकॉशन्स घेता. हांव वगीच सांगचो ना की आमी सगळे कडेन फायर एक्सटिंग्विशर लायता, that is a wrong सांगप जातलें. आमी 100% काळजी घेता की चुकून. But it is part of the checklist न्हू. It is a fire fighting extinguishing system आसपा जाय. So if it is part of the checklist that mean थिंगा रांदपा गरज ना, आसपाकूच जाय. उजो हुंयसो पेटपा शकता. आपल्याक खूब खबर आहा म्हणून ते सगळे हांगासर ज्ञान धाडचें अशें कांय ना. खबर भिरांत दिसना, तूं भिरांत दिसना उज पेटलो जाल्यार भुरग्यांक त्रास जातले. शाळेन उजो केन्ना पेटचोच ना. उजो पेटपा पेटपा ना, एक्सटर्नल सोर्साचो उज पेटपा शकता न्हू. सीएम ना, we are talking something which is very serious. तूं म्हणटा चेकलिस्टाचे घायलो आहा न्हू, that means there is a requirement. आमी काळजी घेता. Bureau report, Gomantak TV. भाजी रोवपी शेतकारां खातीर सरकारान म्हत्वाचो निर्णय जाहीर केला. भाजी पिकोवपी शेतकऱ्यांक उत्पादनात योग्य दर मेळचो म्हणून दर वर्सा दरवाड सुनिश्चित करतले अशी म्हायती मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंतान दिली. सरकार शेतकऱ्याच्या फाटल्यान खंबीरपणान उबो आशिल्ल्याचें तांणी स्पश्ट केलें. भाजयेच्या उत्पादकांक योग्य दर मेळनाशिल्ल्यान भाजयो पिकोवपी शेतकऱ्यांचो आंकडो दिसान दीस उणो जायत चल्ला म्हणून पेडणेचे आमदार प्रवीण आर्लेकारान विधानसभेत मुद्दो उपस्थित केल्लो. I support for local vegetable farmers. आयज आमच्या पेडण्या सारक्या गांवांत खुबशे आमचे फार्मर्स आसा, आमच्या भाजी जे आयज उत्पन्न करतात आनी ती भाजी व्हरोन आमच्या पेडण्या, म्हापसा तशेंच आमचे सगळे कडेन व्हरोन आमचे लोक हे विकतात. जाल्यार हांकां लागून म्हाका दिसता जी आयज खुबशीं वर्सां जालीं, 4 वर्सां जालीं, ही फार्मर्सांक जी रेट आहा पळय भाजयेची ती खंय तरी वाडोवपाची गरज आसा आनी ती सरकारान जाता तितली फास्ट हें करून तेंची रेट ही वाडोवन दिवपाची खूब गरज आसा. तशेंच पेडण्या आमच्या म्हाका दिसता हे भाजयेक रेट वाडयना अशें म्हणून फार्मर्स म्हाका दिसता खुबशे कमी जायत आहा. तेका लागून सरकारान जाता तितले फास्ट हेजेर लक्ष दिवपाची खूब गरज आसा. फार्मर्स कमी जावंक ना. फार्मर्स हे आमी 2021-22 जे 1102 आशिल्ले ते आज 25-26 1295 फार्मर जाल्या. दर वर्सा हॉर्टिकल्चराक भाजी घालपी फार्मरांची संख्या ही वाडत आसा. स्पीकर सर, म्हाका सांगपाकूय बरें दिसता की दर वर्सा आमकां भाजी जी घालता ताजी टनेजूय म्हणजे मॅट्रीक टन जर पळयत आमी जाल्यार ती बी दर वर्सा वाडटा. स्पीकर सर, आमी तांकां जी एमावंट पेड करता ती ह्या वर्साक पळयत जाल्यार 532 लाख रुपया आमी आतां पर्यंत पेड केल्या. दर 3 म्हयन्यांनी ही एमावंट ही पेड जाता. स्पीकर सर, तिसरी गजाल प्रोक्युरमेंट सेंटर तांणी जे इब्रामपुरा आमकां आनी एक सेंटर दी म्हटलां. पेडणेकार तशें भाजी लावपी कश्ट करपी समाज आसा, त्या खातीर तांकां नवीन प्रोक्युरमेंट सेंटर जे जाय ताजो हांव विचारूय करता आनी म्हज्या हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनाक त्या पद्दतीचें डायरेक्शनूय दिता. स्पीकर सर, आमी पळयता की हांकां एसिस्टंट आमी 2 तरेन दिता. एक म्हणजे आमच्या डायरेक्टर ऑफ एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाच्या मार्फतूय बी आनी डायरेक्टर ऑफ हॉर्टिकल्चराच्या मार्फत. पण आमी तशें पळोवंक वचत जाल्यार 75% आमी एसिस्टंट जे शेत करता त्या सगळ्या जाणांक दिता. 5 वर्सां पयलीं थारयल्लो आनी तेन्ना 150% ऑफ the तेंचो टोटल प्रोडक्शन कॉस्ट हो कन्सिडर करून ठरयल्लो. बट तुवें जो रेट वाडोवन फार्मर्सा खातीर मागला ताजो डेफिनेटली आमी विचार करता आनी ताजो कितें तरी रेट वाडोवन दिवपाचें जें आहा पळय न्ही, हांव एकदां सपोर्ट प्रायस तेंचो वाडोवन तोच सांगता तुका. सपोर्ट प्रायस म्हणजे तेंचो रेट ना, आमी डेफिनेटली तुवें सपोर्ट प्रायस जो मागला पळय न्ही, आमकां फार्मरा खातीर हो सपोर्ट प्रायस दिवपाक. आमदार विजय सरदेसाय आनी गोंय राज्य सरकाराचेर पयशांचो गैरवापर केल्ल्याचो आरोप केला. सरकारी कार्यावळीं खातीर व्हडा प्रमाणात 74 कोटी रुपया खर्च जाल्यात अशें गोवा फॉरवर्ड पक्षाचे अध्यक्ष सरदेसाय हांणी सभाघरात सांगलें. विकसीत भारत कार्यावळी खातीर हेर राज्यांतल्यान बशी हाडल्यो जाल्यार G20 संबंदीत होर्डिंगांचेरूय कोटी रुपया खर्च जाले असो सणसणीत आरोप तांणी केला. पळयात. विजय सरदेसायाच्या म्हणण्या प्रमाण विकसीत भारत कार्यावळी खातीर सुमार 13.22 कोटी रुपया खर्च जाले आनी महाराष्ट्र आनी कर्नाटकांतल्यो बशी हाडल्यो. G20 संबंदीत होर्डिंगाचेर 9.48 कोटी रुपया खर्च जाल्ल्याचोय दावो तांणी केला. मजगती गल्फाक संकश्टात अडकून पडिल्ल्या गोंयकाराक सरकारान दुर्लक्ष केल्ल्याचोय आरोप तांणी केला. खण कामगारांच्या कल्याणा खातीर आशिल्लो सुमार 100 कोटी रुपया निधी वीज खात्या कडेन वळयला असो गंभीर आरोप करून सरदेसाय हांणी सरकाराच्या खर्चाच्या प्राधान्याचेर प्रश्न उप्रासले. आतां इन्फॉर्मेशनाचेर उलयतना म्हाका फिगर मेळटा ते भशेन 74 क्रोर्साचे फकत इव्हेंट जाल्या आनी तातूंत एक 4 ते 5 सरकारी जावंय आहात, ते तुमच्या पक्षाचे कडेन सामके लिंक आसतात लागीं. आतां विकसीत भारत म्हणटा तें 6 फेब्रुवारी 2024 म्हज्याच मतदारसंघान जाल्लें. खूब रस्ते बिस्ते तयार बी जाले तातूंत, पूण विकसीत भारताचो इव्हेंटूच 13 कोटी 22 लाख रुपया जाले. 13 कोटी म्हळ्यार कितें तें पळय. आनी तातूंत कितें बसी हाडल्या खंयच्यान, महाराष्ट्रांच्यान आनी कर्नाटकाच्यान. आन्सर आहा, रिप्लाय आहा. म्हळ्यार कितें, हे गोंयकार येवंक नासले तुमच्या हाका, तुमी इम्पोर्टेड क्रावड हाडिल्लो. आलेश हाडटा आसता, पयलीं ते तशे भायल्यान हाडटाले. लोक हांगाचे येनात, लोक भायल्यान हाडचे पडटा. MH बसी आनी कर्नाटकाच्यो बसी, त्यो म्हाका प्रश्न पडलो, अरे प्रधानमंत्री येता, आमी कोऑपरेट करतात, आमच्या मतदारसंघात थोडो कितें विकास जावंक म्हणून जाता. लोकांनी दुर्गा बिर्गा मोडून सगळें वाडून करून दिलें, मुखेलमंत्र्यांनी कर भितर कामां करुया म्हणलें, पूण कितें इव्हेंटाक 13 कोटी आनी मातशें एक 7 कोटी म्हणल्यार बस स्टँड जातालो म्हणतो. हो आतां मंत्री जाला तुमचो, तो विसरलो दिसता बस स्टँडाचो, तो रावला आपूण मुखेलमंत्री जातलो म्हूण फुडें, आनी मागीर ते 600 काय 800 हजार कोटीचो प्रोजेक्ट हाडटलो म्हणून. स्पीकर सर, पयशांचो इबाड जावपाक जायना आनी ताजे खातीर हो 74 क्रोर इव्हेंट जो तुमी मोडल्या ते 40 लाखांच्या लाडवा भशेन जाता. G20 जालें, आतां आमकां सगळ्यांक खबर आहा the world order has collapsed. Now there is only one USA. G20 बिंटी कोणाक कांय अर्थूच ना. G20 तुमी 9 crores 48 lakh rupees म्हणले, कित्याचेर, होल्डिंगा आनी एडवर्टीजमेंटाचेर. 10 कोटी रुपया G20. आमकां कोणाक पडल्यार तो कोण येता हांगा आनी कोण वता तो. G20 गोंयच्या सरकाराचो रोल कितें आहा? आनी आतां आमी जे आमचे जे लोक ते गल्फान झिरकून पडल्या तांकां हाडपाक आमचो नरेंद्र सावयकर सांगता don't panic म्हणून, सुशेगाद भिवपाची गरज ना म्हणटा तो. अरे बॉम्ब फुट्टा सायडीन, बुर्ज खलिफाचे सकयल मिसायल प्रोजेक्टायल पडली, तो म्हणटा भिवपाची गरज ना म्हणून. हें कितें आतां स्पीकर सर? आनी तुमी G20 होल्डिंगाक 10 कोटी रुपया मोडटात. स्पीकर सर, हें अशें जे भशेन जाता तेन्ना आमी आतां इलेक्ट्रिसिटी 100 कोटी रुपया मायनींग वेलफेराचे पयशे आयिल्ले तितून डायवर्ट केले आनी इलेक्ट्रिसिटीक व्हेल्या. म्हळ्यार सुदीन ढवळीकार ताट करून उठ्ठा पळय आनी आमचेर सामको 27 वर्सांची हिस्ट्री बी सांगता, तो म्हाजो मोस्ट फेवर्ड पोर्टफोलियो असो दिसता ह्या दिसांनी. डायवर्ट जाता पयशे, मायनींग वेलफेराचे डायवर्ट जाता इलेक्ट्रिसिटीन. Bureau report, Gomantak TV. Valpoi पुलिशेन केरी चेकपोस्टाचेर सुमार 2,10,750 किलो बेकायदेशीर गोमांस जप्त केला. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण भाजी व्हरपी बोलेरोंतल्यान बेकायदेशीर गोमांस घेवन बेळगांव सावन पणजे येताली. ह्या प्रकरणात पुलिशेन ड्रायव्हरांक ताब्यात घेतला. सादिक नायकवडी अशें दुबाविताचें नांव जावन आसा. पुलिशेन गोमांस आनी गाडी जप्त केल्या. फुडलो तपास सुरू आसा. राज्यात बेकायदेशीर गोमांस जप्त करपाचे प्रकार दिसान दीस वाडत आसा. केरी चेकपोस्टाचेर ब्रेस्तारा रातचे 1:00 सुमार वाळपे पोलिसांनी धडक कारवाई करत बेकायदेशीर गोमांस जप्त केलेले आसा. एकूण 750 किलो हे गोमांस आसा आनी तेजी जी प्रायज आसा ही 2,10,000 रुपया आसा. खरें म्हणटा तर जी जेन्ना केरी केरी चेक पोस्टाचेर बेळगांवच्यान गोव्याच्या दिशेन येताली एक बॉलेरो, तितून भाजी भरलेली आसलेली आनी जेन्ना पोलिसांनी संशय आयल्या नंतर ती चेक केली तेन्ना तांकां बेकायदेशीर जे गोमांस आसा हे मेळ्ळेले आसा. तेंच्या कडेन खंयच्याच प्रकारचे कागदपत्र नासलेली, ताका लागून वाळपय पोलिसांनी गाडी सकट जे गोमांस आसा हे ताब्यात घेतलेले आसा. सद्या ते वेटरिनरी डॉक्टर आसा तेणी चेक केलेले आसा आनी सादीक नायकवाडी हो कर्नाटकाचो ताका सद्या ताब्यात घेतलेले आसा. ह्या प्रकरणात वाळपय पोलीस फुडलो तपास करीत आसा. वाळपेच्यान गोमंतक टीव्ही खातीर सपना सामंत. धारगळ वाठारांत बेकायदेशीर बांदकामाच्या काकाळीचेर चालू आशिल्ल्या पंचनाम्यांत एक धक्को दिवपी घडणूक घडली. पंचायत सरपंच, सचीव, गट विकास अधिकारी आनी पुलीस हांच्या हाजेरीत रेडकर हॉस्पिटलाच्या मुखार पंचनामो चालू आसतना अचकीत लोकांनी अधिकार म्हणून आयिल्ल्या वकील सदानंद वायंगणकाराचेर पुलिसांच्या हजेरीत हल्लो करून ताची मारहाण केली. हे घडणुकेत वायंगणकार जखमी जालो. मजगतीं 108 ॲम्ब्युलन्स ताका व्हरपाक वेळार पावूंक नाशिल्ल्यान पुलिसांनी जखमीक हॉस्पिटलांत व्हेलो. पळयात. सदानंद बाब कितें जालें? सेक्रेटरी आणि हो आसलो सेक्रेटरी आणि दशरथ परब हेंच्या वांगडा कोण तरी लोक येल्ले तेंच्या आणि हो एक मनीस आसा, हो येवन परत परत सांगत आसा. विचार कित्याक कित्याक मारलो? हो धमकी दिता येवन येवन होच कोण तो पळय कित्याक कारण हो कितें? मनीस कोण तो पळय, हो पळयात तरी तुमी तेका तुमी पळयनात, हो कोण तो पळय, हो धमकी दीत आसा. तू तेका धमकी दिली खंय मारपाची? तेका मारू एक्सप्लेन करताले हांव तेका प्रोसिजर आमचो कसो जाता इलिगलाचो. इन्स्पेक्शन प्रोसिजर ताका सांगता सांगता तो गेलो, ताका मारपाक लागलो. कोण तो? पूण हांव वळखना तेका. पळय तुमचे कोण येयल्ले? सेकंड पार्टी कोण येयल्ले? सेकंड इन्स्पेक्शनाक कोण आसलो? कंप्लेनंट आसतलो आनी कोण ओनर टेनंट आसतलो आनी कोण? कंप्लेनर हांवें विचारलेलें, विचारता विचारता तो मदीं तोंड घातलें तेणी आनी तो उलयता उलयता जालें सांचे फायटींग जाली, म्हणजे गेलो तो मारपाक तेका. आता कंप्लेंट कोणी दिल्ली तुमच्याकडे इलिगली कन्स्ट्रक्शन करतात? निलेश पाटीकरान. निलेश पटेकरान. आणि मागीर सदानंद कितें आयिल्लो? तेका ऑथॉरिटी लेटर दिले, तो येवंक ना लेटर म्हणून तो येयलो. आणि कोणाच्या अगेन्स्ट आशिल्ली कंप्लेंट? स्टीफन फर्नांडीस. मागीर ती पार्टी आसली? ना, ती पार्टी ती पार्टी नासतना तुम्ही कसो पंचनामो करतात? आमी काय करू ना, आमी ताका फक्त प्रोसिजर एक्सप्लेन करताले Explain तेका. करताले. एक्सप्लेन करता करता तो गेलो, ताका मारले ताका. प्रोसिजर आमचो म्हाका कंप्लीटूच जावना ताका सांगपाचो, कळ्ळें न्हू? प्रोसिजर म्हाका कंप्लीट जालो, हांवें स्टार्टूच करूं नाशिल्लें काय ती. कंप्लेंट दिल्ली निलेश पाटेकर. मागीर कंप्लेनंट प्रेझेंट ऑथरी लेटर सदानंद वायंगणकराक दिली. ओके. मॅडम तांकां एक्सप्लेन करताली कितें प्रोसिजर सायड इन्स्पेक्शन आसा. सायड इन्स्पेक्शन करता करता तेंच्या दोगांचे ती पार्टी आनी हेंच्या कडेन झगडी जाली. तुमचे पोलीस आसले तेन्ना प्रोटेक्शनाक? पुलीस पुलीस तेच्या फुड्यान मारलो तेका? तो आसलो न्हू सर. कोण? पुलीस आसलो. विशय न्हू आतां काजू डिलायट म्हणून एक आसा, आतां ड्रीमलँड म्हणून एक आसा आणि ही एक मार्बलाची ते तिगांचे इन्स्पेक्शन आसा. ओके, कंप्लेंट दिल्ली? कंप्लेन आसा ते पण सेक्रेटरी आतां लांब रावता ते येयनच ना तांकां सांगता. हा, पण थ्रू पंचायत, थ्रू पंचायत आसली. व्हिडिओ ना. व्हिडिओ नासले. गोमंतक टुडे बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव दीप्ती तुमची रजा घेता. आनीकूय अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. शिंगो फुलोंग राया पावरे हरी, शेबयचो बावलो पावलदारी, ढोलताशे चण चण चणयता, माथ्यार शिगम्याचो भार वाडयता, काजींच्या चवरार कोगूळ गायता, ओसय ओसय तुका पळयता, घुमटाच्या चावीतर हाताचो थाप, नशे खोलयता घुमटाची थाप. बरे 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 बरे. गोंयचे वारे, गोंयची झाडां पेडां आनी दर्याची ल्हारां गायतात. ओसय ओसय ढोलतात एकाच ढोलाच्या तालार. घुमचे कटर घुम, घुमचे कटर घुम. गोंय सज्ज जाला, गोंयकार फेटे मारून तयार जाल्यात गोंयचो शिगमो फुलोवपाक. डिपार्टमेंट ऑफ ट्युरिझम गोंय सरकार घडोवन हाडटा शिगमोत्सव 2026. 5 मार्च ते 18 मार्च मजगती गोंयच्या वेगवेगळ्या शारांनी हो उत्सव जातलो. चलात तर एकठांय येवन गोंयच्या सांस्कृतीक गिरेस्तकायेचो आनंद घेवया. मनोवया शिगमोत्सव 2026. This is my life. मेरी मजबूरी ये है कि मुझे रोज सेट पे आना पड़ता है और with Parul University's online program, you can study anytime, anywhere.